हम तुम्हारे साथ हैं, तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। थैंक यू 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 सगळ्याक धन्यवाद म्हणटा जे तुमी सगळे हांगा इतले मोगा प्रेमी सगळे हांगा आयले आनी जो मोग पळोवन म्हाका तसो भावूक आसा पूण खूब बरें दिसता जो ऑनर बोर्ड ऑफ कंट्रोल फॉर क्रिकेट इन इंडिया BCCI जे आमी म्हणटा जे इंडियन क्रिकेट जे आमी चलयता जो एक वर्ल्डाचो एक व्हडलो बोर्ड आसा आनी असोसिएशन आसा तांणी जो ऑनर केला जो गोंयचे एक तरणाटे भुरग्याक त्या पोजिशनाचेर व्हरून हो म्हाजो एकट्याचो ऑनर न्ही आनी प्रत्येक गोंयकाराक हेजो अभिमान आसपाक जाय आनी प्रत्येक कुडचडकाराक हेजो अभिमान आसपाक जाय कारण बारीकशे गांवांतल्यान आमी खंय तरी मुखार सरलेले आनी आयज खूब बरें दिसलें की ह्या पावण्यार पावतकीर खंय तरी काम करपाकूय मोठी उमेद येतली आनी कुडचडकारांक तशेंच गोंयचे वतीन हांव जेन्ना प्रतिनिधित्व करता तेन्ना खूब उमेद भागता बरे निश्ठेन खरे निश्ठेन आनी बरें मनान आमी काम करीत येयल्या गोवा क्रिकेट असोसिएशनान फाटलीं 2.5 वर्सां 3 वर्सां आमी एक खंय तरी एक विचार एक विजन घेवन मुखार चलिल्ले आनी त्याच विजनाची खंय तरी दखल घेतली अशें म्हाका दिसता आनी लास्ट बट नॉट द लिस्ट जशें म्हणटा जे आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आसा डॉ प्रमोद सावंत जांकां आमी रोल मॉडेल म्हणटा आमचे प्रत्येक युवा वर्ग जो गोंयचो आसा तो तांकां रोल मॉडेल म्हणून पळयता तेंचे कार्यपद्दती पळयता आनी ताचे कडल्यान खूब कितें शिकता तेच खंय तरी शिकून आमी खंय तरी मुखार सरतात आनी त्यांचो जो आशिर्वाद आसता तेंचो सपोर्ट आसता तो प्रत्येक युवका बरोबर आसता आनी तांकां पळोवनूच आमी युवा वर्ग आसा तो मुखार सरता आनी हांव अनेक धन्यवाद दिवपाक सोदता जे आमचे ICCचे चेअरमॅन आसा जय भाई शाह तांचे हांव धन्यवाद म्हणटा मना काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणटा तशेंच जे आमचे BCCIची एपेक्स कावन्सील बॉडी आसा तांकां हांव सगळ्याक धन्यवाद म्हणटा आनी सगळ्याक देव बरें करूं म्हणटा कारण हो गोंयकारा खातीर आयज मोठो अभिमानाचो दीस आसा या पदाचो तुम्ही उपयोग करून दिल्ले गोंया खातीर सगळ्यात मेन म्हणल्यार आमचो जो स्टेडियम आसा इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम जे आमचे प्रत्येक गोंयकाराचें स्वप्न आसा म्हाका खूब वायट दिसता कारण आयज एक बरो दीस आसा पूण आयज आमचे कडेन इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम आसा आनी स्टेडियम ना आनी तो स्टेडियम कसो तरी गोंयान करपाचो हें म्हाजें एकमेव ध्यान हें आसतलो म्हाजो विजन आसतलो प्रत्येक गोंयकार जे गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे एफिलिएटेड क्लब आसा तांचे हांव सगळ्याक धन्यवाद म्हणटा कारण तांणी जो सपोर्ट दिल्लो आनी जे आमचे मॅनेजींग कमिटीचे जे आमचे मेंबर्स आशिल्ले जे ऑफिस बेरर आशिल्ले ते प्रत्येक मेंबराचो तेंको तेंचो सपोर्ट पावलाक जे तांणी म्हाका सपोर्ट केलो चेतन देसाई सर आसतले जे आमचे शांबा दया पागी रुपेश आदी तांगले DG डिसोजा तशेंच राजेश पाटणेकर सर आनी प्रत्येक जे आमचे बाकीचे ऑफिस बेरर्स आसा त्यांच्या मना काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणटा कारण त्यांच्या सपोर्टा शिवाय हें अजिबात मुमकीन नासलें आनी परत एकदा जो इंटरनॅशनल स्टेडियम आसा तो कसो तरी गोंयान हाडपाचो आनी BCCIची एपेक्स कावन्सील बॉडी आसा ताज्या आनी गोवा क्रिकेट असोसिएशनाच्या मदीं आतां चड दुरी उरली ना कारण हांव थंय आसले कारणान गोंय क्रिकेट असोसिएशनाचे जे ऑफिस बेरर आसतले तांकां कार्यरत करपाक मातशें इजी पडटलें आनी कॉर्डिनेशनूय बरें जातलें सो तें कॉर्डिनेशन खंय तरी बरें चालीक लावन आमी हो इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम हाडपाक आमचो प्रयत्न आसतलो आयज पयलेच फावटी म्हणजे आयजूच हें केल्लो आसा आनी तुमकां आयज इतलें सगळें हें पळोवन कशें दिसता खूब बरें दिसता कारण प्रत्येक हे सगळे म्हाजे भाव जे आसा ते आयल्या ते जे GCAची आमची सगळी फॅमिली कारण फॅमिलीज अशें वेलकम करपाक शकता ना की लोक जे आपले आसता तेच आपल्याचे यशाक सहभागी जाता सो तेजे खातीर हे सगळे म्हाजेच भाव म्हाजे व्हडले जाणटे नेणटे जे कोण आसा हे सगळे आमचे बरोबरचे आनी आमचे गांवचे कुडचड्या वयले सो म्हाका खूब उमेद आसा ह्या गोश्टीची थँक्यू पयले सुवातेर म्हाजो मित्र आनी आमचे गोवा क्रिकेट असोसिएशनचो सेक्रेटरी बाब रोहन गांवत देसाई यांनी आयज जॉयंट सेक्रेटरी
BCCIचो म्हणून चार्ज घेतलेलो आसा. हांव खरेंच ताका कॉंग्रॅच्युलेट करता, ताका खूब खूब शुभेच्छा दिता की तेजे अपॉइंटमेंट एज जॉयंट सेक्रेटरी एक गोंयचो सुपुत्र जसं तुमी म्हटलें, गोंयचो सुपुत्र तो हो आमचे गोंयचे क्रिकेटी खातीर आनी संपूर्ण गोंया खातीर ही खरीच एक खुशेची गजाल आसा. आनी बरें दिसता जेन्ना आपलो कोण तरी एक मनीस एक येदे व्हडल्या पोस्टार पावता आनी हेजो फायदो आमच्या संपूर्ण गोंयच्या क्रिकेटीक अवश्य जातलो. तशेंच एक बरें दिसता की गोवा क्रिकेट असोसिएशनान आयज डिसिजन घेतलेलें आहा की ताका फेलिसिटेट करपा खातीर आनी ते जे आसा ते हांव तेंचे फेलिसिटेशन प्रोग्राम जो आसा ते पणजे जातलो आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमचो दोतोर प्रमोद सावंत तेजे हातीन ताका फेलिसिटेट केल्ले वयतले. हांव परत एकदां रोहन बाबाक शुभेच्छा दिता आनी प्रार्थना करता की देवान ताका बरें आरोग्य दिवचें, आयुश दिवचें आनी अशेंच तेजी फुडची आनीक पावलां तेणी मारची आनी क्रिकेट गोंयची क्रिकेट तेणी आनीक फुडें व्हरची म्हणून.